मी आता पळून शकता आणि आम्ही आता आमचा MLA दोर भोंवता आमचे प्रॉब्लम विचारपाक. म्हाका दिसता कोणूच हे पयलीं MLA हो भोंवूंक नासतलो. आमकां चडशें उदकाचें प्रॉब्लम आसलें. आतां आमी घरा घरान भोंवला, चडशें सांगता आमकां उदकाचें प्रॉब्लम आसा. आतां आमी नेई पायपलायन ओडलेली आसा, ते आतां ताका ते कनेक्ट करता दुसरी पायपां म्हणजे इंटरकनेक्ट करता घरांतली. ताका आतां उदक येतोलें म्हाका दिसता, चड करून येतोलें म्हणून, कित्याक ती नेई पायपलायन. आनी आमी आतां अर्दो गांव भोंवलेलो आसा, आतां थोड्याची प्रॉब्लम उरलेली आसा. म्हणजे हांव थँक्यू म्हणूंक करता उरेशाक की तो अहो MLA आयज पासून केन्नाच हांवें पळोवंक, म्हाज्या हितून जाल्यार हांवें पळोवंकूच ना. अहो डोर टू डोर करून आपूण कोणें प्रॉब्लम विचारली घरा घरांनी, हांव ताका चड थँक्यू म्हणूंक करता. आयज आमी शिरदाना गांवांत आसा आनी जेन्ना आमी इलेक्शन डोर टू डोर करताले तेन्ना आमकां खूब फावटी अशें कळोन येतालें की शिरदाना गांव हो उदकाक लागून सामको पादिशेर म्हणटाले. आनी ताकाच लागून आमची धोरणान म्हणल्यार आमी कशे भशेन उदक जें आसा तें सेल्फ सफिशियंट आनी ऑल्टरनेट डेज उदक हांगा मेळटालें, म्हणल्यार एक दीस मेळटालें आनी दुसरे दीस उदक मेळनासलें, पयऱ्यान मेळटालें आनी मेळटालें तेवूय बीन अर्दे वर बीन उदक मेळटालें. सो आमी जेन्ना आमकां रियलायज जालें की हें कशे भशेन आमकां उदक हांगा दिवपाकूच जाय, सो ताकाच लागून आमी एक इनिशिएटीव घेतलो की कशे भशेन जी वॉटर सप्लाय आसा ही सारकी बरी वॉटर सप्लाय ह्या शिरदोनच्या लोकांक मेळची आनी तांकां बरें उदक मेळचें ही आमी धोरणां घेतली. आनी आतां आमी ऑलरेडी जी आमची पायपलायन आसा ती ऑलमोस्ट 90% कंप्लीट जाल्ली आसा. थोडी इंटरकनेक्शन जी आसा ती चालू आसा. इंटरकनेक्शन जाली म्हणटकू आमी उदक जें आसा तें उदक हांगासल्या लोकांक मेळटलें. आमी जेन्ना आतां डोर टू डोर जो आमदार कनेक्ट आमचो इनिशिएटीव, हो इनिशिएटीव पयल्यांदा आमी सुरवात केल्लो आनी कितलेशे गांवांनी ऑलरेडी आमी तो स्टार्ट केलो. जशे आमी आदुसीम मंडूर विलेज पंचायत जावं भाटीम विलेज पंचायत जावं कुर्का बामोलीम विलेज पंचायत आमी आयज शिरदोनाय हो इनिशिएटीव हो चालू केला. शिरदोन पालेम विलेज पंचायतान शिरदोनच्यान आमी हो इनिशिएटीव सुरवात केला. सो डोर टू डोर करता आसतना परत आमकां खूब कडेन तेंचे लोकल जे इश्यूज आसा तेय अंडरस्टँड जाले. लोकांनी आमकां सांगलें की तांकां कितें थोड्यो स्किमी जाय, सिनियर सिटिजनाची कार्डां जावं बाकीचे हेल्थ कार्ड्स आसा जावं आनी की तांकां बेजीक जे हें आसा तें मेळूंक ना, स्किमी मेळूंक ना. तर थोडे कडेन स्ट्रीट लायट्साचे प्रॉब्लेम्स आसा, म्हणजे बारीक बारीक जे इश्यूज आसा तेय आमकां अंडरस्टँड जाले आनी ते आमी खंय ना खंय फुडाराक आमी ते इश्यूज जे आसा ते सॉल्व करपाक हे काम करपाक लागून हे आमी डोर टू डोर करता. आनी प्रत्येक घरान वचपाचे हो इनिशिएटीव पयल्यांदा आमी घेतलेलो आसा. कित्याक लागून कित्याक लोकांक कळटा आनी आमकांय कळटा की आमचो गांवच्या लोकांचो इश्यू कितें आसा आनी तो इश्यू कसो आमी सॉल्व करपाक शकतले. मॅक्सिमम आमी शिरदोना गांवान जाता तितले आमचे जाता तितली जी कामां आसा ती केल्ली आसा. आमी जे रोड आसा ते रोड हॉट मिक्सींग केल्ले आसा. जो इंटरनल आनी एक्सटर्नल रोड्स हे टोटल हॉट मिक्सींग जाल्ले आसा. तशेंच वॉटर सप्लाय जी आसा ती वॉटर सप्लाय आमी हे पायपलायन घातले म्हणटकू ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 95% तरी काम कंप्लीट जातलें. खंय थोड्यांचे चुकोन ओल्ड पायपलायन्स मेटल पायपलायन्स आसा ती रस्टींग बीन जाल्ली आसतली ती आमकां रिप्लेस करपाक जाय, सो तेवूय आमी रिप्लेस करून घेतले. तशेंच जे इलेक्ट्रिसिटी केबल जावं आमचो अंडरग्राउंड केबलींग हांगा 100% कंप्लीट जालें आनी हांगा सगळ्यांक जी पावर सप्लाय आसा. पयलू खूब प्रॉब्लम जाताले आमी जेन्ना पळयता जेजू नाजाऱ्याचे फेस्त आसताले त्या टायमार तरी म्हाका दिसता कंटिन्युअसली पायपलायन सॉरी हें जो आमचो पावर सप्लाय आसा तो फेलियर जातालो. सो हे फावट आमकां ते प्रॉब्लम जावंक ना आनी हें कित्याक लागून जालां कित्याक अंडरग्राउंड केबलींग हांगा फूल फ्लॅज जाल्ली आसा HT लायन आनी आमी फुडाराक LT लायनाचेय प्रोपोजल घालून हेंय बसून LT लायनाचे बसून अंडरग्राउंड केबलींग करून घेतले. जे करून एक आयडल असो गांव हो शिरदांव जावं पालेम गांव आसा हे आयडल असो गांव जातलो आनी जे लोकूय सांगपाक शकतले की एक बरी फेसिलिटी आमकां हांगा मेळटा आनी जी फेसिलिटी मिन्स सरकाराच्या थ्रू ती फेसिलिटी मेळोवपाक जाय. म्हणल्यार जेन्ना आमी टॅक्स पेयर पयशे भरता ती आमकां फेसिलिटी परत मेळपाक जाय. मात खूब लोकांनी हेजे स्टेप्स आसा तेंय आमी काम कंप्लीट करून ऑलमोस्ट कंप्लीट जायत येयला, हाफ द वे चालू आसा. सो अशी बाकीचीय कामां आसा. आतां थोडे आमकां प्रोपोजल येयल्या ते थोडे सोलार पॅनल्स घालपाचे जावं सोलार स्ट्रीट लायट्स आसा. नुस्तेकार भावांक आमच्या थंय सोलार स्ट्रीट लायट जाय म्हूण सांगल्या. सो तेय आमी प्रोपोजल्स ऑन इन लायन आसा. सो तशीच आमची जी शिरदांव पालेम पंचायत घर आसा तेजेय काम चालू आसा. सो हीं सगळीं कामां कंप्लीट जातलीं आनी हांगा जे आमचो शिरदांव पालेम जो गांव आसा एक आयडल विलेज आनी एक स्मार्ट विलेज म्हणूंक शकतले आमी. एक बरे पैकी फेसिलिटी मेळटा तसली विलेज पंचायत. थँक्यू. तुम्ही कितें उलयता तुम्ही उलयता